सकाळ लायक सांचो इवनिंग टायम लायक आशीश सिक्वेरा म्हणटो तो रावता एक्चुली न्हू हें सो तो ही अपियर्ड एट अ पुलीस स्टेशन आनी आमकां सांगलें की ताजो जो भावाचो जो एक बोमडो आसा चिकालीम तो बंद आसता ताजो भाव जोजफ सिक्वेरा म्हणटो फाटी आयिल्लो तो आनी पयलींच एप्रिलाच्या 28 तारखेक तो भायर गेला सो तो बोमडो बंद आशिल्लो सो त्या बंगल्याचें लिवींग रूम आसा ताजी ते ग्रील तोडून कोणें ते भितर एंट्री केल्या आनी फूल हावज इज रॅनसॅक्ट सो मागीर आमी ताजे बरोबर थंय गेले आनी चॅक केलें आनी आमकां नोटीस जालें की ताज्या घराचो जो लिवींग रूम आसा ताजो विंडो आसा ताजो ग्रील आसा पळय ते तोडल्यात आनी भितर कल्प्रिट्सांनी एंट्री केल्या आनी फूल हावज वॉज रॅनसॅक्ट इज एंड एवरी रूम वॉज रॅनसॅक्ट सो मागीर ताणें थंय आपल्या भावा कॉन्टेक्ट करून फोन मारून भितर कितें आशिल्लें विचारलें ही चॅक द बिलोंगींग्स आनी चॅक करतकीर कळ्ळें की ताजे एक दोन वॉची दोन इयरिंग्स एक 500 pounds आनी अबावट 25,000 कॅश इज मिसींग सो आमी मागीर थरली चॅक केले तीं घरांक आनी एक ताजो CCTV फुटेजीस मेळ्ळो ताजेर ते दोग जाण भितर एंट्री करतना दिसता दे आर टू पर्सन्स टू कल्प्रिट्स आर सीन एंटरींग द हावज सो आमी ते फुटेजीस घेतल्यात आनी आमचे त्या आनी आमचो तपास चालू आसा आनी वेरी सून आय थिंक वी वील बी एबल टू नॅप देम सो इन दीस कनेक्शन वी हॅव प्रेजंटली रजिस्टर्ड क्रायम अंडर सेक्शन 380-457 IPC and we have conducted all the panchinama formalities and our efforts are in progress to trace the accused. Sir, CCTV footage and tanchi age kay kite they are in the age of 50 to 55 ek matro 50 to 55 asa ani matro kami age is